आयज आमी जी घेतल्या ही ओपार ही एक बरी इम्पॉर्टंट ओपार जावन आसा, द लॉस्ट शीप. आनी हे ओपारींतल्यान आमकां जायते कितें शिकोंक मेवतलें. जेजू आमचेशीन कितें उलोवंक सोदता तें आमकां शिकोंक मेवतलें. कित्याक आमी सगळीं जाण आसा शेळलेल्यो शेळयो. आमी सगळीं जाणां शेळल्यान भाव भयणांनो ह्या संवसारांत. आनी हे देवाचें उतर आमचेशीन कितें उलोवंक सोदता तें आमी पळोवया. गरज ह्या वेळार देवाच्या उतराचेर आमकां नियाळ करपाक. ह्या संवसारान आमी जियेता आनी ह्या संवसाराचे आमी आकार घेतलेलो आसा. आमी घेवंक जाय आकार सर्गीचो आनी आकार आमी ह्या संवसाराचो घेतलो भाव भयणांनो. आनी देव आमचेशीन आज ह्या उतरान उलयता की आकार तुजो बदल. ह्या आकारा प्रमाणे जियेनाका, कित्याक हो आकार म्हाज्या कडल्यान तुमकां पयस वता. ताका लागून भाव भयणांनो ह्या देवाच्या उतराक आमी कान दिवन आयकोया. गरज हें उतर आमच्या काळजान वचपाक. गरज कित्याक हें जावन आसा आत्मीक जेवण आमचें. जायते टायम आमी हांगर आनी थंय आमचें मन लायता, पूण देवाच्या उतराचेर आमचें मन आसना. आनी ह्या संवसारांत तर आमकां बरे भाशेन जैतिवंत जियोंक जाय, नाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे आमकां जियोंक जाय. ताका लागून ही ओपार आमकां आयज कितें सांगता तें आमी पळोवया भाव भयणांनो. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीजस. वाज सांडलेल्या शेळ्याची ओपार पळयात. ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लागून तुमी बेपर्वा करूं नये. कारण हांव तुमकां सांगता, तांची राखण करतात ते दूत स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचे मुखामळ थांबनासतना पळोवन आसात. तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसल्यो आनी तातूंतली एक सांडली जाल्यार 99 दोंगराचेर सोडून हिंडांतली कोडसरून गेल्या तिका तो सोदूंक वेचना काय? आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलेल्या 99 शेळ्या परस हिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता. तेच परी ह्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलेलो स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक नाका. प्रेज गॉड. हालेलुया. ओपार धाकटुली, पूण हे ओपारेचेर आमी एक 3-4 दीस बसून उलोवंक शकता. धाकटुली ओपार म्हटल्यार व्हरतो हेजो मिनींग जावन आसा. आनी इंग्लिशीन हांव लायन टू लायन वयता. कोणाक कोंकणीन कळोंक ना तांकां इंग्लिशीन आयकया. टेक हीड दॅट यू डू नॉट डिस्पायज वन ऑफ this little one, for I say to you that in the heaven the angels always see the face of my Father who is in heaven. जेजू सांगता, ऐकात बरे भाशेन, काळजान घालात हे म्हाजें उतर. हे धाकटुल्यांक दुखय नाकान. धाकटुली म्हणजे आमी सगळीं देवाची भुरगीं जावन आसा आनी धाकटुली ताच्या फुड्यान. आमकां सदांच तो चिल्ड्रन म्हणटा. आमी एक टायम 70 वर्सांची आसूंक शकता आनी 5 वर्सांची आसूंक शकता, पूण देवा फुड्यान सगळीं आमी भुरगीं. ताका लागून देव म्हणटा, सगळीं तुमी जावन आसा म्हाजी भुरगीं, पूण आपूण तुमकां सांगता म्हणटा, स्वर्गार म्हणटा आंच बोडवे म्हाज्या बापायचे मुकुट पळयतात, म्हाज्या बापायचे तोंड पळयतात. आनी हे आंच बोडवे कोण भावा भयणान? हे आंच बोडवे म्हणजे कितें? आनी भावा भयणांनो, आमकां देवान आंच बोडवे दिल्या,
पूण ह्या आंच बोडव्यांक केन्ना तरी आमी उलो मारला भाव भयणांनो. आनी म्हाजें मागणें सदांच आसता आंच बोडव्यांक. कित्याक देवान जेन्ना आमकां रोचलीन भाव भयणांनो सगळ्या ओत्मीक बेसांवांनी तेणें आमकां भरलीन. आनी ओत्मीक बेसांवांनी म्हणजे एक आंच बोडवें आसा. हिब्रूज 1:14 म्हणटा, हांव इंग्लिशीन म्हणटा, हिब्रूज 1:14 म्हणटा, एंजल्स आर मिनिस्टरिंग स्पिरीट टू ऑल दोज हू आर हेर्स ऑफ सल्वेशन. आंच बोडवे म्हणजे आमकां लागून तांकां काम करपाक देवान आमच्या खातीर देवान तांकां धाडलेले आसा. आमच्या बारी हजारांनी आंच बोडवे आसता, आमच्या ते दोळ्यांक दिसना. आमच्या दोळ्यांक दिसना आंच बोडवे कितें करता पळय ते. पूण तूं तर आंच बोडव्यांक उलो मारताय नाल्यार आंच बोडवे तुका राखतले, हे देवाचें उतर. सोयतान जेन्ना जेजूशीन येता तेन्ना जेजूक सांगता तो, ह्या दोंगरा वयल्यान तूं उडकी मार आनी तुका आंच बोडवे राखतले. देंवसाराक पासून खबर आहा आमकां आंच बोडवे दिल्ले आहा म्हणून, पूण आमकां खबर ना. देवान आमकां आंच बोडवे घातले म्हणून आमकां खबर ना, आनी खबरूय आहा नाल्यार तांकां आमी उलो मारिना. म्हणजे आमच्या मनान वचोंक ना ते. रिन्युअल ऑफ मायंड, मनान आमी तो थीर घालपाक जाय. आमकां देवान आंच बोडवे दिल्या, ताका लागून आयज जेजू आमकां सांगता, आपणाचे आंच बोडवे देवाचें तोंड पळयता. तुमी धाकटी भुरगीं देवाचें तोंड पळयतलीं जेन्ना तुमी खालती देवा फुड्यांक जातलीं. धाकट्या भुरग्यांक आनी आंच बोडव्यांक हांगर कंपेर करता देव आनी म्हणटा, जशें हे आंच बोडवे म्हाज्या देवाचें तोंड पळयता, तुमी देवा फुड्यान जर खालती जालीं नाजाल्यार देवाचें तोंड तुमी पळयतलीं, देवाचें मुकूट तुमी पळयतलीं. हो जेजू आयज आमकां खात्री दिता. म्हज्या भाव भयणांनो, मोगाळ भाव भयणांनो, आंच बोडवे दिल्या उलो मारपाक जाय. देवान दिल्या तांकां, देवान दिल्या तो ते आमी उजार करिना, नाल्यार देंवसार आमकां सोडचो ना. देवाक तर तेणें सोडूंक ना, नाल्यार तो आमकांय सोडचो ना. आनी देवाचो जबाब कितें आहलो देंवसाराक? खोडसो म्हाज्या कडल्यान सयताना देवाचें उतर म्हणटा, सगळ्याहून व्हरतो जागो देवाक दिवपाक जाय आनी तेका ताळणेक केन्नाच घाली नाका. डू नॉट पुट युअर गॉड टू टेस्ट. अशें देव सैतानाक सांगता. आंच बोडवे आहले, आंच बोडवे राखपाचे जेजू. पूण जेजू जाणा आपणाच्या बापायक आपणान कित्याक टेस्टाक घालपाक जाय. पूण आमी उलो मारपाक जाय आमच्या आंच बोडव्यांक. जायते टायम आमी गाडयेन ट्रॅव्हल करता, आमी भायर वयता आनी समज तूं मातसो फुडें गेलोय आनी तुज्या फाटल्यान समज एक झाड पडलें, एक्सिडंट जालो, नाजाल्यार त्या वेळार तुका आंच बोडव्यांनी तुजो राखला म्हणून उगडास दवर. तुज्या पवित्र आत्म्यान तुका सांगला त्या टायमार मातसो फास्ट वच, मातसो स्लो जा, उगडास दवरा. देवान जे आमकां ओत्मीक बेसांवां दिल्यान ती काम कोत्तान आमी तांकां उलो मारपाक जाय. आनी म्हाज्या लायफान हांवें खूब टायम पयलां अशें जालां पळय तें. एक दीस हांव रिट्रीटीक सावन घरा येतालो आनी मागीर थंयसरल्यानूच हांव कामाक वयतालो आनी डिवायन मसी प्रेयर म्हणत वयतालो. फुडें हेल्मेट पडला म्हणून एकलो व्हडली जिप्सी घेवन येयलो आनी हेल्मेटाचेर गाडी टर्न जातली म्हणून ताणें म्हाजे सायडीन मारली, म्हाजे सायडीन हाडून मारली आनी म्हाजे गाडयेर गियर येवन बसली तेची. पूण हांव गाडयेरूच असोच उरलो, म्हाका कांयच जालना. फूल स्पिडीन गाडी आहा, ही कंप्लीट स्पिडीन गाडी आहा. ते स्पिडीन तो तूं पळयत नाल्यार तूं म्हणटलो हो मनीस मरपाकूच जा. पूण हांव जेन्ना देवाचें उतर म्हाका ती एक संवय आहा, हांव जेन्ना म्हाजी गाडी चलयता तेन्ना एक तर हांव टांगसान आसतलो नाल्यार हांव डिवायन मसी प्रेयर म्हणटलो नाल्यार स्क्रिप्चर म्हणटलो म्हणत वयता हांव कामाक वयताना. त्या टायमार म्हाका देवान सारवार केलो, आपणाचे आंच बोडवे धाडले आसतले आनी म्हाका
काडलो आनी ती गाडी एक म्हाज्या कडल्यान पयस केली, मातशी तेकली पूण म्हाका कांयच जावना, हांव तसोच उबो उरलो. मिरेकली जातात भावा भयणानू. आमी तेजेर चिंतिनात, आमी चिंता ना हांवें बरी कंट्रोल केली गाडी. कसली कंट्रोल? देवाचो हात नासलो नाल्यार मरण वचपाचें. देवाचो हात हा म्हणून आमी साल्वार जाता. देव आमकां राखता म्हणून आमकां खबर ना. आमी चिंता की आमचे ताकतीन आमी साल्वार जाली. ना, देव आमकां राखता भाव भयणांनो. आमकां खबर पासून नासता ह्या वेळार देवान म्हाका त्या दिसा राखलो. आनी ही टेस्टिमनी हांवें दिल्ली. देवान म्हाका कसो राखलो पळय तो. देव राखता आमकां दिसती पडना. पूण जेन्ना तूं ह्या आंच बोडव्यांक पवित्र आत्म्यांक उलोवन मारून तूं भायर सोदताय तेन्ना तुका जरूर केन्नाच व्हडले एक्सिडंट जावचे ना. हांगर हा तेंकां हांवें खूब जाणांक सांगला, आंच बोडव्यांक उलो मारपाचो, पवित्र आत्म्यांक उलो मारपाचो. कोणान सांगला ते आतां हसतले. हसले कोणान सांगला ते आतां हसले. तेका कळलें कोणान सांगला पळय ते. तेका वर्साक 2-3दा एक्सिडंट जाताले. आनी हांवें तेका सांगलें, तूं पवित्र आत्म्यांक उलो मार. पवित्र आत्म्यांक सांग आपूण गाडी चलयता. आपूण गाडी चलयना, तूं चलय. आंच बोडव्यांक सांग म्हाका राख. आनी राखतात भावा भयणांनो ते. आमी विश्वास करूंक जाय, आमकां देवान आंच बोडवे दिल्ले आसा. आनी जेजू म्हणटा आतां हे ओपारीन, ही धाकटी भुरगीं आंच बोडव्या भाशेन म्हणटा देवाचें मुखामोळ पळयता. जेन्ना आमी खालती जाता भावा भयणांनो, आमकां देवाचें मुखामोळ दिसता. इंग्लिशीन देवाचें उतर अशें म्हणटा, इफ यू हंबल गॉड विल एक्झॉल्ट यू. जेन्ना तूं खालती जाता देव तुका उबारतलो. खालती जालो म्हणून आपणाचें कमीपण दाखयलें म्हणून तुका संवसार घडयेक तुका म्हणत, अरे कितें रे हो बायलांटो. संवसार तुका म्हणत, पूण देवाचे नोदरेन तूं व्हरतो. आनी संवसार कितें म्हणटा तें आमकां पडलेलें ना. देवाच्या फुड्यान आमी उबी रावपाक जाय. आनी हो आमकां हे ओपारीन जेजू शिकयता. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीजस. नेक्स्ट लायन अशी म्हणटा, फॉर द सन ऑफ मॅन हॅज कम टू सेव दॅट विच इज लॉस्ट. बापायन आपणाच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो आमची सोरवण करपाक. आदामांक लागोन आमी देवा कडल्यान पयस गेले. पातकी म्हणोंक लागले आमकां. पातकान आमी ह्या संवसारान येवंक लागले. आमचे जिणेच पातकी जावंक लागले. कित्याक आदामान पातक केल्ले, आदामाचो पातकी सैम आमकां येयले. आनी जेजू येता ह्या संवसारान आमकां साल्वार करपाक आनी आपणाचे सैम आमकां दिवपाक. जेजू आपणाचे सैम काडटा आनी आमकां दिता. आमकां बेश्टीत अशीच वाऱ्यार सोडलेली ना देवान. आपणाच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो. ह्या संवसारान कोण मरोंक नासलोलो तसले मरण तो मेलो. आयज पासून कोणूच इतकें मरण मरोंक ना जितके जेजू मेलो पळय ते. कित्याक आमकां लागोन एकल्याक लागोन जेजू ह्या संवसारान येयलो. आमचो इतको मोग तेणेन केलो की त्या खुर्सार गेलो आनी म्हटलें, बोगस तेंकां सायबा ते नोको कितें कोत्ता पळय ते. आनी आमचो मोग म्हाज्या भावा भयणांनो कितको जेजू कोत्ता. तो म्हणटा आपणें आपणाच्या पुताक धाडलो ह्या संवसारान. द सन ऑफ मॅन हॅज कम टू सेव विच वॉज लॉस्ट. कोण शेळ्ळ्या तेंकां देवा लागीं परत हाडपाक तो येयलो. आमी सगळीं ह्या संवसारान शेळ्ळ्या भावा भयणांनो. आमी सगळीं शेळ्ळ्या ह्या संवसारान. कित्याक ह्या संवसाराचो आकार घेतलो आमी. हो संवसार कितें उलयता तेंच उतरां आमी उलयता. जेजून आमकां शिकयली उतरां ती खूब थोडी लोक उलयता.
आमी खूब जाग्यांचेर मिनिस्ट्रींग करूंक वयता. हांव कोणाचें वायट म्हणून सांगना, पूण हांव सांगता आमचें क्रिस्तांवपण. आमकां बायबलान चॅप्टर खंयचर आहा तें खबर ना. बायबलान खंयचर चॅप्टर आसता तो आमकां खबर ना. सोदता प्रोवर्ब्स 18:21 काड म्हटल्यार 15 मिनटां प्रोवर्ब्स 18:21 काडपाक सोदतात. 2 वरां मागीर तुजी वयत वेस्ट वयता फकत बायबल स्क्रिप्चर सोदपाक. ताका लागून मागीर आमी चिंतले आनी कोणाक सोदपाक लावपाचें न्हू, आमीच सोदून दिवपाचें. बायबलूच ओपन करूंक ना न्हू भावा भयणांनो. एक कॉमीक हाडून दवर कोणाच्या फुड्यान, एक बरो कितें मॅगझीन हाडून दवर. मॅगझिनाच्या खंयचे पेजीचेर कितें आहा तें सांगतले आमी, पूण बायबलान खंय कितें बरयलां तें कोणाक खबर ना. कित्याक बायबलाक इम्पॉर्टन्स दिलेच ना, जेजूक इम्पॉर्टन्स दिलेच ना आमी. हांव वायट म्हणून सांगना, पूण हांव सांगता आमी आजून पासून तर नकोच, नाल्यार आतां तरी आमी जाणा जावपाक जाय. इम्पॉर्टंट भावा भयणांनो, देवाचें उतर इम्पॉर्टंट. आमकां तेजी जाणवाय नाहली. जाणवाय ना नाल्यार आमी शेणटेली ह्या संवसारान. होजाया 4:6 म्हणटा, माय पीपल आर डिफिटेड फॉर लॅक ऑफ नॉलेज. आमकां देवाच्या उतराची जाणवाय ना म्हणून आमी शेणटा ह्या संवसारान. जाणवाय देवाच्या उतराची इम्पॉर्टंट. म्हाका देवान कितें प्रॉमीस केला म्हाकाच खबर ना, नाल्यार हांव मागणें करता देवा फुड्यान. वयता आनी म्हणटा म्हाका बरो कर, म्हाका पेकोणी दी, म्हाका बेसांवनी भर. आनी हांव तुका सांगता, असली तो तुवें मागणी केली, मरण वयतलोय पूण तुजें हें मागणें देव आयकचो ना. तूं मरण वयतलोय पूण तुजें हें मागणें देव आयकचो ना. कित्याक देव म्हणटा तुका ऑलरेडी बेसांवन बोल्लो. एफिशियन्स 1:3. 1 Peter 2:24 म्हणटा म्हाज्या गायांनी तुमी बरी जालीं. शिराब बांदलेले तुजे शिराब आपणान काडून घेतले. गॅलिशियन 3:13-14. आमची मागणी कितें, मागणेच रॉंग. आनी मागीर देवाक म्हणटा अरे देव आमचें आयकत ना. कित्याक म्हणून देवान हय आनी कित्याक म्हणून देवाच्या उतराचेर आड उलयता. एक आमी गेल्ल्या थर्सडे दीस मिनिस्ट्रींग करपाक गेल्लो, देवाच्या उतराचेर आड उलयता. देवाच्या उतराचेर आड उलयलय म्हणजे पातक व्हडलें पातक. देवाच्या उतराचेर आड उलोवप. देवान म्हाका लागून कितें केलां? अरे देवान तुका लागून सगळें केलां. तूं कोणाक लागून मेलाय? देव तुका लागून मेला. तूं कोणाक लागून मेलाय? आमी कोणाक लागून मरोंक ना न्हू. आमच्या खातीर देव मेला आनी वयल्यान आमी देवाक विचारता तूं कोणाक लागून मेलाय? देवान आमच्या खातीर सगळें केलां भाव भयणां. देवाच्या उतराची तर जाणवाय आमकां येयली. आमकां आनी मागणें बसून करपाक गरज ना. देवाशीन आमी डेली उलोवंक जाय. पवित्र आत्म्याशीन आमी डेली उलोवंक जाय. मागणें बसून करपाची गरज ना. मॅथ्यू 6:8 म्हणटा बिफोर यू प्रे गॉड नोज वॉट यू रिक्वायर. तूं मागच्या पयलीं देवाक खबर आहा तुका कितें जाय पळय तें. तूं मागच्या पयलीं. देवाचें उतर सांगता मॅथ्यू 6:8. तूं मागच्या पयलीं देवाक खबर आहा तुका कितें जाय पळय तें. आमी कितें दिसता, आमी समज कावकान रावलीं, लिपोन रावलीं, खाटीपणाक रावलीं, नाजाल्यार कबड्डीन वचोन बसलीं, देवाक दिश्टी पडचें ना. देवाक सगळें दिश्टी पडटा. देवाक आमचें वायटूय दिसता आनी आमचें बरेपणूय दिसता. देव आमच्या कडल्यान पयस ना. आमी देवा कडल्यान पयस जाल्या. देव आमच्या कडल्यान पयस सांगना भावा भयणांनो. देव म्हणटा आपूण एक बासून शेडयेक शेणल्या तेका हांव एकठांय येयला. एक बासून म्हाका मनीस शेणलेलो नाका. एकलो एका मनशाक लागून जेजू येवन ह्या संवसारान मेलो. एका मनशाक लागून. सगळ्यांक आपणें म्हणपाचो म्हाका लागून जेजू येवन मेला. एका मनशाक बासून शेणलेलो नाका म्हणटा. आय डोंट वॉन्ट इवन वन टू बी लॉस्ट.
द सन ऑफ मॅन हॅज कम टू सेव दॅट वीच इज लॉस्ट. एक बसून शेडी. आनी फुडें कितें म्हणटा तें पळय. वॉट डू यू थिंक इफ अ मॅन हॅज 100 sheep and one of them goes astray, does he not leave the 99 and go to the mountain to seek the one that is straying? गवळी आपणाच्या मेंढऱ्यांक घेवन वयता. तितूंतली गवळी शेणटा, एक शेणटा, आनी हो गवळी वयता आनी ते शेडयेक सोदूंक वयता. ह्या 99 तेच्या बारी आहा तेंची तो परवा करिना. ती एक शेळ्ळ्या ते काडूंक वयता. 99 आपणाच्यो म्हणून ताका खबर आहा. एक शेळ्ळ्या ताका वचोन तो आपणाची करूंक सोदता. आनी तसोच आमचो जेजू, तसोच आमचो जेजू. आमी शेळ्ळ्या ह्या संवसारान, पयस गेल्या आमी देवा कडल्यान, पूण तेजी कुरपा व्हांवता. कुरपा म्हणजे कितें? कुरपा म्हणजे देवान आमच्या खातीर कितें केल्या ती कुरपा. आमी कितें करता तो जावन आसा आमचो भावार्थ. देवाची कुरपा आनी आमचो भावार्थ जेन्ना एकठांय जाता तेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता. देवाची कुरपेन देव एक शेडयेक लागून आमच्या संवसारांतलो मनीस वयता आनी ती शेडी आपणाची सोदून हाडटा. भाव भयणांनो, आमचो देव आमकां सोदीत सोदीत येयलो ना ह्या संवसारान. आमकां लागून ह्या संवसारान तो मेलो ना. आमची सगल्यांची पातकां तेणें त्या खुर्सार व्हरोंक ना. आतांची आदली आनी सदांच सदांकाळ सगळीं आमची पातकां तेणें येयली. आमी आतां पातकी न्हय, पूण तेजें सोतपण आमी जावन आसा. पातकांचे ताणें सगळे बोगसणे आमकां दिले. हेज्या फुडें आनी कसले ताका बोगसणे दिवपाची गरज ना. जे आमी पातकां, आमी समज पातक आदारले नाल्यार आमी वचोन फकत पातक आमचे कन्फेस करूंक जाय. आमी वचोन आमचें कन्फेशन करूंक जाय. देवा मुखार वचोंक जाय आनी सांगोंक जाय ही म्हाजी चूक जाल्या, म्हाका बोगस पातक बोगसले कित्याक फारीकपण ऑलरेडी जाल्लें आहा तेजें. आमचे कडल्यान हांव म्हाजे ग्रॅणीगेर व्हडलो जालो. म्हाजी मामी आनी डॅडी कुवेट आसताली म्हणटात हांव म्हाजे ग्रॅणीगेर रावतालो. आनी म्हाज्या ग्रॅणीगेर बोकड्यो आसल्यो आनी त्यो बोकड्यो तांकां नांव दिल्लें. एक एक बोकड्याक एक एक नांव दिल्लें. आनी आमी त्या बोकड्यांक घेवन वयताले दोंगरार. आनी बोकड्यांक आमी नांवान उलो मारल्या उपरांत त्यो नांवान बोकड्यो आमचेशीन येताल्यो. नांवान आमचेशीन त्यो बोकड्यो येताल्यो. आनी समज बोकडी हे सायडीन ते सायडीन गेल्या नाल्यार आमी ते बोकडेक सोदीत वयताले. हे हांवें म्हाज्या धाकट्या भुरग्यापणान पळयलां. आवाज दिल्या उपरांत ती बोकडी धांवन येताली. म्हाज्या भाव भयणांनो, आमी कितकी जाणां देवाच्या आवाजाक आयकतात. देव तुज्या नांवान तुका उलो मारता. यो परत, पयस गेलाय तूं देवाच्या राज्या कडल्यान, यो म्हाज्या कडेन यो. हांव तुजी पातकां पळयना. हांवें तुजो मोग केला. हांव तुज्या वासत हांव ह्या संवसारान आपणाचें रगत येवन व्हावयलां. हांव तो येयलो आनी मेंढरो जालो आनी म्हाज्या मेंढऱ्याचें रगत तुका लागून व्हावयलेलें आसा. हांव तो बरो गवळी म्हाज्या मेंढरांक एकठांय करपाक येयला. आनी भाव भयणांनो, आमचें काम कितें ह्या संवसारान? आमकां देव डेली उलो मारता. वो देव उलो मारता तो आमकां आयको येता काय वो संवसार उलो मारता तो आमकां आयको येता? कित्याक देवाक कानूच दिलो ना. वो संवसार कितें उलयता तें आमी आयकता. टीव्ही घेवंक जाय, बरें कापडां घेवंक जाय, बरी गाडी घेवपाक जाय, फाल्यां संडे बरें चिकन हाडुया, बरें रांदुया, पुलाव करुया. ह्यो आमच्यो मांडण्यो डेली आमी चिंता. फुडले डेली आमी एवरीडे चिंता. पूण केन्ना तरी आमी चिंतला ह्या संवसारान देवान म्हाका खंयच्या कारणांक तरी धाडला.
ह्या संवसारान देवान म्हाका नेमला, कितें तरी म्हाका काम करपाक, ताका लागून देवाचें उतर म्हणटा आय हॅव अ प्लॅन फॉर यू, अ प्लॅन टू प्रॉस्पर नॉट टू हार्म यू. कितक्या जाणांनी देवाक विचारला म्हाजो प्लॅन ह्या संवसारान कितें काय म्हणून. आमी आमचो प्लॅन जियेता काय जेजूचो प्लॅन जियेता. संवसाराच्या मांडण्यांनी घुसपल्या जेजू आमकां डेली उलो मारता, बरो गवळी तो नांवान उलो मारता. आमी आयकता तेज्या उलोवाक, तो उलोवंक सोदता आमचीशीन, तो सांगोंक सोदता आमकां हें जावन आसा तुजें काम, हें वच आनी कर, आनी तूं वाडटलें आनी चडटलें. आमी ह्या संवसाराची जावन पडल्या. जेजू आमकां सांगता ह्या संवसाराची न्हू तुमी, सर्गीचें राज तुजें जावन आसा. हांगर तूं फकत 120 वर्सां जियेत, पूण म्हाज्या बारी तुका साश्णीक जिवन जिवोंक जाय. आनी म्हाज्या आशीन तो तुका साश्णीक जिवोंक जाय, नाल्यार तुका हांगर कितें तरी देवाचें काम करूंक जाय. भाव भयणांनो, शेणल्या आमी, आनी हो आमचो बरो गवळी आयज आमकां उलो मारता. कान दिया म्हाज्या भाव भयणांनो देवाच्या उतराक. उलो मारता आमकां सगल्यांक, तेचें रोगत आमचेशीन उलयता. तें रोगत ताणें घोवयलां तें जशें केनान एबलान केनाक मारलो पळय तेन्ना जेजू ताका सोदीत येता तेन्ना म्हणटा तो तुज्या भावाचें रोगत हे जमनीनसान आपणाशीन उलयता. जेजूचें रोगत आमकां उलो मारता भाव भयणांनो. आमी मातसो तरी इतको तरी मोग दाखोवंक जावो, कित्याक जेजू येयलो ह्या संवसारान आमच्या खातीर मेलो. आमकां पातकाल्ली ताणें निवारली, मोगान आमकां भरलीन, कांयच आमकां वायट करूंक ना, सदांच आमच्या बारी आसा. आंच बोडवे दिल्या, पवित्र आत्मो दिला, कांय तुणें करूंक ना भाव भयणांनो. खंय आमी शेणल्या आनी शेणल्या नाल्यार जेजू आयज आमचेशीन उलयता. एक एकल्याक उलो मारता जेजू. एक एकल्याक भाव भयणांनो आमकां जेजू उलो मारता. तेज्या उलोवाक आमी कान दिला काय, दिवंक ना नाल्यार आयच्यान दिवया. काल कितें जालें तें सोडून घाल. देवाक तर आमी टायम दिवंक ना, आयज दिवया. देव आमचो मोगाळ, शेळलेल्या शेडया एकठांय करपाक येयला. आमचो राग ना ताका, तो देव जावन आसा मोग. देव जावन आसा मोग आमचो. हांव आयज कोणाक मिनिस्ट्री करतालो पळय तेन्ना हांव हे भयणींक सांगतालो, ज्या जाग्यार मोग आसा थंयसर देवसाराचें बँड वाजता. थंयसर देवसाराचें बँड वाजता. ज्या घरान मोगान कोण जियेता थंयसर देवसाराचें बँड वाजता. कित्याक मोग हा थंयसर देवसाराची पदवी कोबार जाता. कित्याक देव जावन आसा मोग. खंय पळय तूं ज्या जाग्याचेर मोग आसा थंय देवसार रावंक शेकना भाव भयणांनो, हें जाणा जायात. देव जावन आसा मोग, आनी मोगान तो ह्या संवसारान येयलो आनी आमच्या सगळ्या खातीर तो मेलो. आनी उलो तेजे रोगत आयज आमकां मागता. कितकी पयस वयतली तुमी, म्हाजेशीन लागीं यात. कित्याक आमी इतकी पयस वयतात देवा कडली. आमी विसरले आमचे जेजून आमकां कितें केलें पळय तें. हो संवसार आमचेशीन सुबेज उलयता भावा भयणांनो. जेजून आमकां लागून कितें केलें हेजेर आमी डेली नियाळ करपाक जाय. आमच्या ओलतरीचेर आमचो खुरीस आसा, त्या खुर्सार तरी पळोवन आमची एक तरी दूख भायर येवपाक जाय, हो म्हाजो जेजू हांगा रुमकोता म्हणून. कितको मोगाळ देव 3 खियांचेर रुमकोलो. 3 खियांचेर रुमकोलो. हो आमचो मोगाळ देव. हो एक कांटो लागत आमकां नाजाल्यार आमचो पांव बासून उखलो ना. आनी ह्यो जेजू सारको कात बासून तेज्या आंगार नासली. देवाचें उतर म्हणटा
ही कुड नॉट बी रेकग्नायज्ड एज मॅन. दादलो म्हणून ताका वोकोंक जायनासलो, मनीस म्हणून ताका वोकोंक जायनासलो. इतको ताका पिजलोलो. आनी ह्या देवाचे आमकां पर्वा ना काय? आमच्या फुड्यान देवाचो वो फिगर येना. वो देव आपणाच्या शेळलेल्या शेळयांक एकठांय करपाक येयला म्हणून आमी विसरली काय? ही ओपार आमची सारखे वर्ते पयणे उलयता भावा भयणानू. ह्या ओपारेचेर आमी नदर घालपाक जाय. वरती ओपार ही हांवें सांगलां धाकटुली दिसता, 4 वळींची ओपार, पूण हे ओपारीचेर 2-3 दीस पासून उलोवंक जाता. कित्याक देवाचो मोग फ्रॉम जेनेसीस टू रेवलेशन आमी जेन्ना देवाचें उतर वाचता तेन्ना मनीस, हांव एकदां सांगता भावा भयणानू, व्हडपण म्हणून सांगना, एक दीस हांव असोच कॉरस्मान हांव देवाचें हें वाचतालो, कॉरस्माचेर हांव वाचतालो. आनी जेन्ना ते जेजूचे कोश्ट हांव जेन्ना वाचूंक लागलो, मातशें वाचूंकूच जायनासलें. कित्याक म्हाज्या दोळ्यांतल्यान दुकां येवपाक लागलीं भायर. इमोशनल जालो हांव. कितकें म्हाज्या देवान म्हाका लागून सोंसलें, दुसऱ्यांक लागूनय सोंसलें, पूण हांव चिंतता कितकें म्हाज्या देवान म्हाका लागून सोंसलें. पिजलो तेका सारको, खोटायलो, थापटायलो, थुकी उडयली, ना ती उतरां उलयलीं तेका. आमकां 2 गायो मारल्यो नाल्यार आमी पंक्चर जाता. आनी आमचो देव सगळें सोंसलो. ह्या देवाचो मुखामळ आमी पळयता काय? भावा भयणानू, आमी सगळीं चुकल्या. हांव कोणूच म्हणना ह्या संवसारान बरे भाशेन जियेलो. देवाचें उतर म्हणटा द वेजीस ऑफ सीन इज डेथ, बट आय हॅव कम टू गिव यू इटर्नल लायफ. Romans 6:23. वेजीस ऑफ सीन इज डेथ. पातकाचें फारीकपण मरण. पूण मेलो कोण? मेलो, येयलो आनी जेजू आनी आपणाच्या पातकाचें फारीकपण तेणें दिलें. आमचे जेजून पातकाचें फारीकपण दिलें. सगळ्या मनशा काळाचेर खंयच्याच मनशान म्हणोंक जायना जेजू म्हाका लागून मरोंक ना. देवाचें उतर म्हणटा सगळ्या मनशा काळाक लागून तो मेलो. खंयच्याय धर्माचो मनीस आसूंक तो, त्या मनशाक लागून जेजू मेला. ज्या दिसा तो मनीस भावार्थ करतलो की जेजू म्हाका लागून मेला, त्याच दिसा जेजूचे महिमा तो पळयतलो आनी ताका स्वर्गीचें राज फावो जातलें. ज्या दिसा निमण्या दिसा मरतना पासून तो तूं म्हटलें जेजू तूं जावन आसा म्हाजो सोमी आनी दोनी, त्या दिसा पासून तुजो देव तुका सोडचो ना. आपणाच्या स्वर्गीच्या राज्यान तुका व्हरतलो. तूं कितकें वायट जिवीत जियेला तेजेर पडलेलें ना भावा भयणानू. आमी जशी चलता तसो देव चलना. देव मोगान चलता. व्हरतो देव तो. कांयच तुजें रडपाक जाय. जेजूचें उतर तुज्या मनान आसपाक जाय. एके पासून शेडयेक ताका पयस जाल्ली नाका. आमी डिसिजन घेता देवा कडल्यान पयस जावपाक. देव आमच्या कडल्यान पयस जावन. कोणेन तो तुका सांगला देव आमच्या कडल्यान पयस जाला व्हडली फोट. आमी देवा कडल्यान पयस जाल्या. आमी चॉयस करता ह्या संवसारा प्रमाणे जियेवपाक. आमी चॉयस करता देवसाराचो उलो आयकपाक. आमी चॉयस करता देवसाराच्यो मांडण्यो आमच्या लायफान घेवपाक. आमचो देव मोगान पेट्टा तो. ताका राग ना. पोन्न्या करारान दाखयलेलें की आमचो देव रागाचो देव म्हणून, पूण नव्या करारान आमी कितें पळयता? नव्या करारान आमी पळयता आमचो देव आमकां लागून ह्या संवसारान येता, मरता आनी सगल्यांक भोगशिता आनी वयता. इतको मोगाळ आमचो देव.
ह्या देवाक लागून आमी जियोवपाक जाय म्हाज्या भावा भयणान. तेजो उलो तो तुका डेली मागता. ह्या उलोक आमी कान दिवया. एका एकल्याक तो नांवान उलो मागता. तुका आयको येना कित्याक तुवें तुजो ओत्मीक कान बंद केलाय आनी संवसाराचो कान तुजो चालू आहा. ओत्मीक कान ओपन कर देवा म्हूण मागणें करतना म्हूण देवा म्हाका तुजो आवाज आयकोनी आनी तुका आयको येतलो. जेन्ना तूं तुज्या ओत्मीक कान आनी ओत्मीक दोळे ओपन करताय तेन्ना तूं देवाक आयकतलो आनी देवाक पळयतलोय. आयज हांव बायबल क्लास घेवपाक नासलो कित्याक आमचे गोंयां ब्रदर जॉन्सनाचे रिट्रीट चलता आनी हांवें म्हाजे बायलेकूय सांगलेलें हांव आयज बायबल क्लास घेवचो ना कित्याक थंयचो रिट्रीट चलता आनी हांगर आनी डबल हें नाका. पूण राती म्हाका पवित्र आत्म्यान सांगलें तूं बायबल क्लास घेतलो. तूं बायबल क्लास घेतलो आनी पवित्र आत्म्याचो आवाज आयकोन हांवें आयज ही बायबल क्लास घेतली. हांव थंयसर पावोंक ना कित्याक म्हाका आयज मातसो म्हाज्या सुण्यांक वॅक्सिनाक व्हरोंक जाय आसलो म्हणून हांव थंयसर ते रिट्रीटीक वचोंक ना. मागीर म्हाजो बायबल क्लासाचोय टायम आसलो आनी म्हटलें ना आयज हांव बायबल क्लास चुकोवचो ना. म्हाका देवान सुचयला घे म्हणून हांव ती घेतलो. आमी आयकपाक रेडी आहा नाल्यार देव आमचीशीन उलयता भावा भयणानो. आमी आयकपाक रेडी आहा देवाचो आवाज. आमचो संवसारीक कान बंद करून ओत्मीक कान ओपन कर. देवाचो आवाज तुका आयको येतलो. हे संवसारी दोळे मातसो टायम बंद कर आनी ओत्मीक दोळे तुजे ओपन कर. तुका देव दिसती पडटलो. अजाप न्हू हें. जे मागताय देवाचें उतर म्हणटाय जे मागताय ते तुका मेवतले. आमचे मागणें जावन आसा म्हाका हें दी म्हाका तें दी. संवसाराची मागणी आमची. ओत्मीक आमी कांय मागोना आमकां लागून. ओत्मीक मागपाक जाय. देवा म्हाजे हे ओत्मीक दोळे ओपन कर. म्हाजे ओत्मीक कान ओपन कर. म्हाका तुका आयकोनी म्हाका तुका पळोवनी आनी तो तुका दिसती पडटलो आनी तुका आयको येतलो तेजो आवाज. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी फुडें म्हणटा असो and if he would find it assured I say to you he rejoices over the sheep that over the 99 that did not go astray. देव म्हणटा जेन्ना पयस गेल्लो विचित पुताची आमकां स्टोरी खबर आहा. विचित पूत आपणाचो वांटो घेता आनी बापाय कडल्यान पयस वयता आनी सगळे ते ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी विबाडटा. बायलांचेर वचोन ते पयशे खर्च करता. गॅमलिंग करता. बरो पियेता. मोजा मारता. मागीर पयशे कवर जाल्या उपरांत दुकोर जेवण खाता ते खाता. ह्या संवसाराचे आमी दुकोर जाल्या काय? ह्या संवसाराचे हे आमी कितें हे दुकराक घालता ते आमी खाता काय? खरेंच पळोवंक गेल्यार एक टायम मागीर अशें दिसता चड आमी ह्या संवसारान भितर गेल्या. संवसारी आमी चड जाल्या. देवाची भुरगीं आमी म्हणटा पूण आयकता संवसाराचे. देवाची भुरगीं नाल्यार देवाचें आयकपाक जाय. देवसाराची भुरगीं नाल्यार ह्या संवसाराचे आमी आयकतलीं. पूण आमी म्हणटा आमी क्लेम करता आमी देवाची भुरगीं पूण फळां आमची सगळीं ते सायडीक. आनी देव म्हणटा जेन्ना एकलो पासून परत येता तेन्ना व्हडले आपणाक इतकी खुशालकाय जाता. व्हडलो एक फेस्त कशें म्हणटा तो. व्हडली एक पार्टी स्वर्गार जाता व्हडली. आंच बडवे वयर सकयल जाता. शेणलेलो पूत आपणाचो परत येयलो. हे तर देवाचें उतर आमकां आयज हांव दिता भावा भयणानो. कोण तर शेणला नाल्यार तो देवा कडेन परत येवपाक जाय म्हणून दिता. कित्याक देवान आमकां ह्या कारणांक लागून ह्या संवसारान धाडले वच आनी आपणाचें उतर परगट कर. आनी म्हाजें उतर परगट करता तेन्ना कोण तरी ते कानार पडटले आनी तो संवसारान ह्या संवसारान जियेता तो आपणाशीन येतलो. आयज भावा भयणानो आयज आमी 18 लोक हांगर आमी जॉयंट जाल्ले आसा.
18 लोकांना एकलो पासून तर हे आयज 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 आमी नियाळ केला ह्या उतराचेर तर आमच्या काळजाक तर ते तोपला नाजाल्यार एक पासून आत्मो देवा लागीं येयलो नाल्यार हांव व्हरतो तेजो इनाम म्हणटा देव स्वर्गार वर ते पार्टी जाता व्हरतो तो इनाम भावा भयणांनी आनी तेका लागून आमी हे देवाचें उतर दिता तेका लागून आमी कितें आतां फाटले 2 वीक जाले एक विकान एक दीस आमी वयता भायर आनी लोकांक मिनिस्टर करता कोण बरो ना तांकां वचोन मेवता कोणाचें कितें प्रॉब्लेम जाला वचोन तांकां मेवता आतां थोडो टायम आमकां बडेक टायम थोडो आहा आनी सुबेज करपाक जाय आनीक आमकां सुबेज भायर वचपाक जाय देवाचें उतर घरांनी आमकां व्हरपाक जाय आनी देव आमकां हे दारवाटे सगळे ओपन करतलो आमी हाजीर आहा नाल्यार आनी हांव जाणा थोड्या टायमान हे आमच्या लायफान घडोवन येतले घरा कडेन आमी उणे आसतले आनी भायर आमी सुबेज आसतले हें घडोवन येतले पयस ना तो दीस कित्याक म्हाजे काळीज तरी पेट्टा देवाक लागून कितके देवाचें उतर हांव दिवंक शकता म्हाजे काळीज पेट्टा आयजूच हांव सकाळीं एके भयणी लागीं हांव चॅट करतालो हांवें म्हटलें फ्रायडे सॅटर्डे संडे म्हाका कांय करूंक जायना पूण संडे म्हटलें संडे रात म्हटल्यार रातीक कोणाक प्रिचींग करूंक जाय नाल्यार म्हटल्यार हांव येवन प्रिचींग करतलो नायट विजील टायप आमी करूंक जाय नाल्यार आमी करुया दिसाचे तर आमी कामाक वयता रातचे तर कोण रेडी आहा देवाचें उतर आयकपाक रातचो येवपाक हांव तयार आहा भावा भयणांनो देवाचें उतर कोणाक परगोडपाक जाय हांव थंयसर वयतलो तो रात जावन नाल्यार दीस कित्याक कामाक वयता म्हणटकूच टायमूय म्हाका कामाचे दीस पळोवन लीव घालून आमी भायर वयता पूण आयज हांव चॅट करतना एके भयणीक सांगलें तेन्ना म्हाका पवित्र आत्म्यान म्हटलें दीस ना नाल्यार रात तुका आहा एक टायम तुजीन दीस ना दिसाक तूं कामाक वयताय पूण रात तुजीशीन आहा रातचो कोण रेडी आहा रातचो वच आनी देवाचें उतर दी आनी हांव फाटीं सोचना भावा भयणांनी रातचे तर कोणूय म्हाका आपयता एका घरान आमी देवाचें उतर दिवया म्हणून हांव वयतलों हांव हांगा कोण सगल्यांक आहा तांकां सांगता रातचे तो देवाचें उतर कोणाक दिवपाक जाय 5-6 लोक पासून तो त्या घरान येता जाल्यार त्या घरान येवन हांव देवाचें उतर दितलो कित्याक म्हाजें कांयच देवाक लागून पेट्टा म्हाका देवाची म्हाका येवजण म्हाज्या खातीर कितें आहा ती म्हाका कळोन येयली जायत 50 वर्सां हांव देवाक लागून जियोंक ना पूण कांय नजो पूण आतां हांव जियेता तें हांव देवाक लागून जियोंक सोदता कोणाचें तुमकां दिसता नाजाल्यार हांव बेश्टो हांगर बेश्टो उलयलो आनी उगी रावलो म्हणून तुमकां तर कोणाक दिसता तुमी 5-6 लोकांक एकठांय करूंक शकता आनी रातचो तर येवन देवाचें उतर दिवपाक जाय नाजाल्यार हांव येवन दिता तुमी सांगता पळय त्या जाग्याचेर आमी 2-3 जाणां येतलीं तो अरेंजमेंट आमचो तुमी करा अरेंजमेंट म्हणजे कितें आमी 2-3 जाणां येतलीं कित्याक एकटो येवप बरें न्हू म्हणून आमी 2-3 जाणां सदांच एकठांय वयता 2-3 जाणां आमी येवन देवाचें उतर दितलीं फाटीं सोरोंक उपारना ना तो दीस ती रात देवान आमकां दिसाची रात केली आनी रातीचो दीस केलो आनी आमकां सगळें बरेंपण दिलें चलोन भोंवलो आमचीशीन तरी आतां गाडी आहा तो चलोन भोंवतालो बोटींचेर वयतालो आमचीशीन तरी आतां गाडी आहा आमी गाडयेन वचोंक शकता दिसाचे जावन रातचे खंयच्याय टायमार देवाक काम करपाक आमी रेडी आसपाक जाय हो आमकां उलो देवाचो आमी चिंता देवा आमी तुका लागून कितें करतलो एक स्क्रिप्चर जाणाय वच आनी तो स्क्रिप्चर कोणाकूय सांग कालूच एके भयणीक हांव सांगतालो तूं म्हाज्या बारी यो हांव कांय करचो ना पूण हांव तुका दाखयतलो तुज्या भितर पवित्र आत्मो कसो काम करता पळय तो
आमी कितें दिसता ना देवान ताका मागला, देवाचें बेसांव तेजेर आसा, म्हणजे तूं देवाचो भुरगो न्हू, देवान तुका मागूंक ना, देव तुका लागून ह्या संवसारांत मरोंक ना, देवान सगळे बेसांवांनी तुका भरूंक ना, अशें जावन आसा. देवाचो कोण फेवरेट आसा? सगळे आमी देवाचे फेवरेट, सगळ्यांक तितकेच पदवेनी बोललेले आसा, पूण आमी सजमोंक ना देवान आमच्या भितर कितकी पदवी घातल्या पळय ती. आमी हे सायडीन ते सायडीन घुंवता, पूण जो देवाचेर विश्वास दवरता तो केन्नाच हारचो ना ही गॅरंटी आहा. हांवें तरी म्हाज्या लायफान पळयलें. आनी म्हाज्या बारी खूब भाव भयणी येता, सिस्टर शर्मिला येता, सिस्टर कोरिनान म्हाज्या बारी आमी केल्या मिनिस्ट्री बरोबर या. सिस्टर जॉनिना आयज ना हांगर, कित्याक ती रिट्रीट एटेंड करता. आमी गेल्या आमी पळयल्या देवाची महिमा, ज्या जाग्याचेर देवाचें उतर दिला थंय जायना पळय तसले घडण्यो घडटात. देवाची महिमा तुका पळोवंक मेवता. घरा कडेन बसून तुका देवाची महिमा पळोवंक मेवची ना. कोणाक वचोन तुवें मेवपाक जाय, देवाचें उतर दिवपाक जाय. आनी पवित्र आत्मो जेजू आनी बापूय तुज्या भितर काम करतलो. ताका लागून एक पासून तर आमी आत्मो देवाच्या राज्यान हाडल्या व्हडली थंयसर खुशी म्हणटा देव, व्हडलो म्हणटा थंयसर फेस्त जाता, व्हडली फेस्त आज बडी वयर सकयल जातात. एक आत्मो देवा कडेन तुवें हाडलोय नाल्यार. आनी ह्यो अपार तेच सांगता, आपणाच्यो खूब शेळड्यो देवा कडल्यान पयस गेल्या आनी आपणें तुमकां ह्या संवसारान रोचल्यात आनी ह्या संवसारान घातल्यात. वचात, तांकां एकठांय करात. देव पुत्तून ह्या संवसारान एकठांय करून येवचो ना. देव आमकां उजार करतलो भाव भयणांनो. आनी दुसरे टायम देव येता तेन्ना आपणाचे मोहिमेन तो येतलो सकयल. आनी तेन्ना स्वर्ग आनी संवसार आसचो आमी सगळीं एकाच जाग्यार जियेतली. ताका लागून देव आतां आमकां उजार करता. आमकां म्हणटा तुमी जावन आसा ते गोवडी, वचात आनी शेळलेल्यो आपणाच्यो शेळयो सगळ्यो एकठांय करात. भाव भयणांनो, चिती नाका, देव वयतलो आनी शेळयो एकठांय करतलो. तेणें आमकां रोचल्या, आमकां ह्या संवसारान घातल्या वचोन आपणाच्यो शेळलेल्यो शेळयो आहा तांकां एकठांय करपाक. एकल्याक जबाबदारी दिल्ली आसा भाव भयणांनो. आमी म्हणटली ना आमकां व्हडली खबर ना. तूं देवाच्या नांवान भायर सर आनी देव तुज्या बारी आसतलो. तुका व्हडली जाणवाय आसपाक व्हडली गरज ना. हांव कोण बायबलाचो पंडीत न्हू, पूण जितकें हांव जाणा तितकें देवान म्हाका जायत्या बेसांवांनी बोल्ला. कित्याक देव तो आमकां केन्ना पयस करिना. तर हांव कितें सांगूंक सोदता तें, सगल्यांक आमकां कायदो आसा. कोणाकूच अहें ना, कोणूच म्हणूंक शकना ना देवान म्हाका ह्या संवसारान बरी मजा करपाक धाडला. देवान ह्या संवसारान धाडल्या आमकां, आमी जावन आसा तेजे गोवडी, बऱ्यो शेळयो ज्यो सगळ्यो शेणल्यात. बऱ्यो म्हणूंक जाय कित्याक देवान रोचल्या तांकां. घडीक आतां ते पातकान जियेतात. आमी जियेताले, आमी देवा कडल्यान पयस गेल्ले, पूण जेन्ना देवाचो आमी मोग पळयलो तेन्ना आमी देवा कडेन परत येयले. आतां देव म्हणटा तूं म्हाज्या कडेन परत येयलाय, हांव तुका एक काम दिता, वच, हांवें तुका लागीं हाडला, तूं वच आनी तूं दुसऱ्यांक लागीं हाड. हें आमचें काम. आमी म्हणटा ह्या संवसारान आमी कित्याक लागून येयल्या? बरें घर बांदलें, बऱ्यो गाडयो घेतल्यो, बरें खाल्लें, बरें न्हेसलें. हें तुका देव सगळें दितलो. तूं तेजें काम केल्यारूय तुका सगळें मेवतलें. हांव तुका सांगता, आमी जेन्ना भायर मिनिस्ट्री करूंक वयता, आमी केन्ना खावपाचें जेवपाचें चिंतिना, पूण आमी ज्या ज्या घरांनी वयता थंयसर आमचे खावपाचें जेवपाचें सगळें अरेंजमेंट केल्लें आसता. आतां कोणा उद्देशी हो अरेंजमेंट जाता? देवा उद्देशी हो अरेंजमेंट तेंच्या हातींनी जाता. आमकां भिवपाची गरज ना. म्हाज्या बोल्सान कितकें आहा,
आमी खावपाक मेवतले, जेवपाक मेवतले, ना मेवले पासून जाल्यार तुज्या पोटाक भुकूय लागना अशेंय आमचेशीन घडलेलें आहा. सकाळीं आमी 8 भायर सरले आनी सांजच्या 6 आमी एका हिंदू भावागेर गेल्ले. सांजचे 6 थंयसर आमी आमचो लंच केलो. सांजचे 6 सकाळीं 8 भायर सरलेले, सांजचे 6 लंच केलो, तो बी हिंदू भावागेर. कोण आमकां पावत तो नेम ना. देव सगळे तुका एकठांय करतलो. देवाक लागून आमी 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 पावल मारपाक जाय. सगळ्यांक देवान एक येवजण तयार केल्ली आहा. देवान सगळ्यांक एक येवजण तयार केल्या. ती येवजण आपणाक कितें ती आमी घेवपाक जाय. हांव म्हणना सगळींच जाणां देवाचें उतर परगडटलीं, ना. म्हाज्याय बरी भाव भयणां येता ते देवाचें उतर हांव परगडटा, पूण जेन्ना तेंचो पाठ आसता तेन्ना ती येवन काम करता. मागणें करपाच्या टायमार ती फुडें वयता, मागणें करता. असो हात वयर काडल्या उपरांत मनीस सकल कितें जाता आमकांय कळना. अरे हो मनीस उबो आसलो सकल कसो पडलो. एक आंटी आमी गेल्ले लास्ट थर्सडे, ह्या थर्सडे न्हू तेच्या पयलीं थर्सडे, आनी आमची सिस्टर शर्मिला येयली आनी असो हात वयर केलो. ती घुंवली आनी ती खंय पावली तितक्यात आनी ते कांय खबर ना. उठल्या उपरांत आमी ताका व्हरोन कोदळी बसयली आसली. ती उठली आनी साता आपूण हांगूर कशी पावली. असली हांगोर ए स्पॉटार पावली बी स्पॉटार. आपूण थंय कशी पावली. आमी कांय करपाची गरज ना. पवित्र आत्मा करतलो ते सगळे. आमच्या कडेन कोणाची तकली सारकी करूंक जावची ना. एक बेश्टो हेडेक हातोय जावचो ना. पूण देव तुज्या कडल्यान सगळें काम करून घेतलो. कित्याक ताणें आमकां रोचल्या तेंच करपाक. फुडें सराय भाव भयणां, जेजू आयज आमकां एकल्याक सांगता, तुमी जावन आसा ते गोवडी. हे शेडयो पयस गेल्या देवा कडल्यान. देवाच्या उतरान ते लागीं येतली. कित्याक उतर देवाचें म्हणजे देवाचो आवाज. उलो मारता ते देवाचें उतर तुका, यो म्हाज्या कडेन हांव तुजो मोग करता म्हणटा. देवाचें उतर तुका उलो मारता. कोण क्रिस्तांव, कोण देवाचो पाटलाव करता, कोणूय जावन तो त्रास नासतना देवाचो पाटलाव करपाक जायना. कोणेन तर तुका सांगला देवाचो पाटलाव करताय तेन्ना सगळी तूं तुजें लायफ सारकें सुपरनॅचरल तुजें लायफ आसतलें. पूण तुज्या एगेन्स्ट तुजीच फॅमिली येतली. तुज्या एगेन्स्ट खूब लोक येतले. तुज्या एगेन्स्ट खूब अडचणी येतल्यो. तुज्या घरान देवसार तुजें वायट करूंक सोदतलो. पूण तेका भिवपाक जायना. कित्याक आंज बडवे तुका राखता, पवित्र आत्मा तुका राखता. सगळ्यान व्हरतो देव जेजू, तेजो हात तुजेर आसा. मातशे त्रास येयले म्हणून भिवपाक जायना. आमच्या लायफान खूब त्रास येता. येना म्हणून आमी सांगूंक जायना हांव देवाचें उतर परगडटा म्हणून म्हाका त्रास ना, ही सगळ्यान व्हडली फोट. हांव तर सांगता हांगर बसोन म्हाका कसल्याच त्रास ना म्हणून. सगळ्यान व्हडली फोट ही. त्रास आटे बिटे हे आसतले नंबर 1. देवसार तूं तेज्या राजा एगेन्स्ट काम करतलो नाल्यार तो उगी रावचो ना, तुज्या आड येतलो. आनी तो आड येयलो म्हणून आमी भियेना. कित्याक आमी ज्या देवाक लागून उबे रावल्या तोच देव म्हाज्या भितर आसा. म्हाजे ताकतीन हांव कांय करिना, हांव तेजे ताकतीन करता. पवित्र आत्मा म्हाज्या भितर आसा. देवाचें उतर म्हणटा 1 John 4:4, The one who is in me is greater than the one who is in this world. म्हाज्या भितर जो आसा तो ह्या संवसारान जियेता तेज्यावन व्हरतो. आमच्या फुड्यान मेळे आत्म्यांनी कोण असो असो आबालार जालो म्हणून आमी भियेना. आमकां हालोवन उडयल्या पासून जाल्यार आमी भियेना. कित्याक भिवपाक जाय. जेजूक जेन्ना काम करता तेन्ना जेजू तुजेर आसतलो.
जेजू तुका प्रोटेक्ट करतलो. आमकां सोडूंक ना अजून पासून. आमी कितके भायर वयता. सकाळच्या 8 स्टार्ट करता, रातच्या 10:30-11 घरा येता. पूण जेजून आमकां एक दीस सोडूंक ना. हांव म्हाजी भयणी आहा तांकां खबर, हांव तांकां सदांच सांगता. ती म्हाका म्हणटा, ब्रदर तूंच सदां पेट्रोलाक पयशे मोडटा, आमच्याय कडल्यान कितेंय घे न्हू. हांव तुका म्हाजी गाडयेचे मिलाक सांगता. हांव कितकोय पोस असो 700 रुपया वयर म्हाज्या गाडयेन पेट्रोल घेयना. नॉट मोर दॅन 700 रुपीज पेट्रोलूच घेयना म्हाज्या गाडयेन. तेंचें मिशीन बंद पडटा. हांव फोटी मारता नाल्यार सिस्टर कोरिना विचार, सिस्टर शर्मिला विचार. पेट्रोलूच म्हाज्या गाडयेन घेयना. देवाची मिलाक ती वरती तो जाणा. हांव तेज्या कामाक भायर वयता, तो म्हाज्या पेट्रोलाचे तोच पळयता. तुमी म्हणटले हो व्हडपण सांगता. व्हडपण न्हू, ही मिलाग म्हणून सांगता. देवाक आर्गां दिवपाक सांगता, देवाक महिमा दिवपाक सांगता. देवाक सगळी महिमा देवाक जावपाक जाय ती. आनी तो म्हाज्या पेट्रोलाचे तेणें म्हाज्या पळयला नाल्यार देवाक महिमा ती. हांवें कांय करूंक ना. हांव डेली वयता पेट्रोल घालपाक. आनी घालूंक वयता तेन्ना म्हणटा, अरे पात्रांव तुजी टाकी फूल आहा म्हण. हांव नको कशी फूल जाता पळय ती. हांव सांगूंक शकना, पूण हांव एक सांगूंक शकता, म्हाजो देव म्हाजी टाकी फूल करता. प्रेज गॉड, हालेलुया. तेका लागून भावा भयणांनो सांगूंक सोदता तें एकूच, आमी जावन आसा ते गवडी. जायत्यो शेडयो देवा कडल्यान पयस गेल्या. जबाबदारी आमची. देवाचें उतर कितकें जाणा तें उलोवपाक, आनी ज्यो शेडयो सांडल्यात त्यो सगळ्यो एकठांय करपाक जबाबदारी आमची. चिंती नाकान आपूण बायबलाचो पंडीत जावपाक जाय. तुका गरज ना. तुज्या भितर जो आसा तो बायबलाचो ऑथर पवित्र आत्मा. पवित्र आत्म्या उदेशी हो बायबल बरयलेलो आसा आनी तो तुज्या भितर जियेता. तुका उतरां खबर ना ती तुज्या तोंडांतल्यान तो उलयतलो. आमच्या तोंडांतल्यान उलयता तो तुज्याय तोंडांतल्यान उलयतलो. पवित्र आत्म्याचेर आमी आमचो फोकस दवरुया. जेजू आमच्या भितर आसा, बाप आमच्या भितर आसा. जॉन 14:23 म्हणटा, ट्रुली ट्रुली आय टेल यू, इफ यू लव माय टिचिंग, इफ यू लव माय वर्ड, इफ यू आर द डुअर ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड, माय फादर विल लव यू. म्हाजो बापूय तुजो मोग करतलो आनी आमी तुज्या भितर येवन रावतले. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा. जेन्ना देवाच्या उतराचो आमी मोग करता, देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या भितर येवन रावता. वचना न्ही खंय. देवाचें उतर म्हणटा जॉन 14:23 वाचात. हांव कितें बेश्टें हांगर फटास मारिना. देवाचें उतर म्हणटा तें सांगता. जॉन 14:23 बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुज्या भितर येवन रावतलो. आमी जाय ते टायम वयर स्वर्गाक पळयता आनी आमी मागणें करता. देव तुज्या भितर हांगर आसा. हांगर सकयल घाल तकली आनी पळय. वयर पळयता तो एक बायबलान एक हें आहा. एकलो दोग जाण येता आनी मागपाक उबे रावता ते आनी देवाचे मागणें करपाक स्टार्ट करता. देवाचे मागणें स्टार्ट करता पळय तेन्ना एकलो वयर पळयता आनी देवाक व्हडल्या व्हडल्या उतरांनी उलयता. आनी व्हडल्या व्हडल्या उतरांनी फाराजी तो व्हडल्या व्हडल्या उतरांनी मागणें करता. दुसरो येता खालतेपणीन वयता सकयल. देवाक पळय बासून ना वयर. खालतेपणीन आपणा भितर देव आहा तेका पळयता आनी म्हणटा, देवा हांव तुज्या फुड्यान कांयच न्हू. खालतीपण दाखयता आनी देव म्हणटा, ह्या दोगां भितरले कोणेन बरें मागणें केलें. आनी देव म्हणटा, हेणेन जेणेन तकली आपणाची खाला घातली, देवाक पळोवपाचे पासून ताणें प्रयत्न करूंक ना, तो म्हणटा तेणेन व्हरतें मागणें केलें. द वन हू इज हंबल गॉड विल एक्झॉल्ट.
जो कोण देवा फुड्यान खालती जाता ताका देव उबारता. खालती जावपाक गरज, देवाक लागून काम करपाक गरज. भायर सरोया, देवाच्या उतर आमी वचोन ह्या संवसारान परगटुया. हो जावन आसा एकान एक क्रिस्तांवाचो काम आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी. Each and every Christian has this responsibility to go and proclaim the gospel to the end of the world. Every person must know the gospel. देव येतलो दुसरे पावटी जेन्ना हे धरतेचेर सगळ्यांक देवाचें उतर कळलें पळय त्या दिसा, तो मेरेन जेजू ह्या संवसारान येयना. ताका लागून तुका तर पळोवपाक जाय जेजूक बेगीन. वच आनी देवाची गजाल सांगत राव. तुका कोण मेवता ताका सांग, हो म्हाजो जेजू, हेणें ह्या जेजून म्हाजो इतको मोग केला, हे तो खुर्सार येयलो. जॉन 3:16 सांग, उलय वचांनी. जॉन 3:16 सगळे क्रिस्तांव भाव भयणां जाणात. God so loved the world that he sent his only begotten Son, that whoever believes shall not perish but have eternal life. माझ्या मोगाळ भावा भयणांनो, हे देवाचें उतर आयज आमी आयकलां, ते काळजान घालुया. देव आमकां एकल्या एकल्याक मोगान उलोवंक मागता. तुमी जावन आसा म्हणटा आपणाच्यो बरें राखणे गोवळी तुमी आनी आपणाच्यो शेडयो पयस गेल्या तांकां एकठांय करा. एकल्या एकल्याक उलोवंक मागता, पर्सनली उलोवंक मागता भावा भयणांनो. चिंती नाका ना हें काम हेजें, हें काम तेजें. सगळ्यांक एका एकल्याक उलोवंक मागता. कशे भाशेन जाता देव आमकां दाखयतलो. तेजेर विश्वास धरया आनी आमी करुया. देव आमकां कितें सांगूंक सोदता पळय तें. प्रेज गॉड, हालेलुया, थँक यू जीजस. कोणाक कितें विचारपाक जाय? टिचींग बरें लागलें? कोण येयले? आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या संवसारान कितें पळय ती. सिस्टर कोरीन. येस ब्रदर, वय ब्रदर. सगळ्यांक आमी हे न्हू, आमी ब्रदर वय तूं कितें सांगताय पळय तें सारकें. घरान बसून कांय जावपाचें ना. आनी जे परी हांव पळय गोंयांत आसतना आमी पळय बरोबर वयतालीं पळय तेन्ना जेजू दिवपाक दुसऱ्यांक, तेन्ना आमी आमच्या खूब दोळ्यांनी आमी महिमा पळयली त्या जेजूची. म्हाकाय खबर नासली की म्हजे भितर जेजून कितकें म्हाका how much of potential म्हाका ते उतर येना कोंकणीन म्हणपाक. म्हजे भितर कितकें आहलें. मिक्स मार. या म्हाकाय खबर नासली म्हजे भितर जेजून कितकें करून म्हणजे म्हाज्यान करूं येतालें. म्हाका दिसतालें कितें जाणां की ब्रदराकूच ती हें आहा देवान दिला, तो चोजन, तेकाच विचला जेजून. हें म्हाका दिसतालें आदीं जाणां की त्या पाद्रीकूच आहा, फादर लॉरेन्साक आहा, फादर आगुस्तिनाक आहा पोटा, हें ब्रदर जॉन्सनाक आनी त्या ब्रदराक आहा. पूण हांव नको आहलें की जेजून म्हाका वेचला म्हणून. जेन्ना हांवूय हें उतर मागीर आयकल्या उपरांत, सोजमोनी मेळ्ळ्या उपरांत, हांवूय मागीर एका हॉस्पिटलान, म्हजी फर्स्ट मिनिस्ट्री एका हॉस्पिटलान जाली, ती जाल्यार गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान. आनी जेन्ना हांवें पळयलें की हांवें फकत तें जेजूचें उतर न्हू भावार्थान हुकूम घातलो त्या दुयेंसाक. कित्याक जेजूचें उतर म्हणटा न्हू मार्क 11:22 ऑनवर्ड्स, से टू द माउंटन, उलोय त्या दोंगरा कडेन. जेन्ना भावार्थान हांवें केलें न्हू, भावार्थान केलें. आनी जेजूचें उतर म्हणटा जें की तूं स्वत मानताय तें तुका मेवतलेंच. आमी तें केलें आमचें काम आनी आमी भायर सरलीं. हांव आनी एक फ्रेंड गेल्लीं. आनी दुसरे दिसा ते बायलेक डॉक्टरांनी सांगलेली न्हू ती मोतेली म्हणून. ती दुसरे दिसा तिका आजिलान तेन्ना ते डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तें
डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांसान तिका जीएमसी व्हरपाक भायर काडटाली तेंकां तिका कित्याक तेगे ऑर्गन्स न्हू कितें फेल जाताले. दुसरे दिसा सकाळी आमकां फोन येयलो की तिका डिस्चार्ज दिता म्हणून. तेन्ना म्हाज्या दोळ्यांसान म्हाका दुकां व्हांवली की ह्या म्हज्या हात जेजू तुवें तुज्या कामाक वापर करपाक तुवें म्हाका विचून काडलाय. म्हाका महिमा न्हू पूण तुका महिमा जेजू म्हणून. आदी कितें जातालें हांवें केलां ती आय न्हू व्हडली जाताली. आय डी आयज म्हाका न्हू चिंतून येयलें आयज हांव न्हू कितें काम करतालीं म्हज्याच घरान हांगा आनी आमी न्हू देवाचें उतर आयकतालीं म्हाजो घोव आनी हांव. तेन्ना म्हाका एक न्हू एक भास जाली आनी म्हाज्या घोवाक सांगलें जायते आमी न्हू मनशां हांवें केलां म्हणटात आमी. ही आमकां म्हणजे संवय जाल्या न्हू हांवें केलां कितें तरी आमच्यान करूंक जाता म्हटलें. उगडास धर म्हणलें कितें तरी आमचे वस्तूंनी करूंक जाता. जेजू ना जाल्यार कांयच करूंक जायना म्हटलें कांयच ना म्हटलें. ही सजमणी म्हटलें म्हाका आतां मेवली म्हटलें ही सजमणी. आनी ही सजमणी हांव म्हज्या घोवाक दिताली आयज हांव काम करताना. आनी आयज म्हाका कळोन येयलें की जेजू तर ना आमच्या जिवितान. आमचें जिवीत जावन आसा अमत्या कवशार उदक. आमी कांयच न्हू आमी झिरो. जेजू तर आमचो माज न्हू जाल्यार आमच्या जिवितान. इतकेंच हांव म्हणूंक सोदतां आमी एक शेणलेली शेळी कशी जाल्यार आयज जियेता आमचें जिवीत जाल्यार ह्याच वेळार जेजू आमकां उलो मारता. सोडाच तुमचें कितें कोत्तात पळय तें थंयच सोड तुजें जिवीत. जेजून म्हणोंक ना की हांवें तुका जेजून आमकां सगळ्या वायटांतलें शिरपांतलें आमकां तेणें आमकां निवारल्या खुर्सार मेलो आमचे पासत. तो जे भाशेन ब्रदर हेमन आयज पळय सांगतालो तो पळय निमाण्या कॉरेजमान पळय आपूण वाचतालो पळय तेन्ना आनी त्या पाठाक पावलो तो त्या जाग्यार पावलो तो जेजू कसो त्रास आमचे पासत सोंसले पळय ते. आनी सेम न्हू हांव आतां केन्ना एक मागणी तर करूंक वचो जाल्यार हांव तें न्हू एक चित्र म्हाज्या दोळ्या मुखार हाडटा. जेजू म्हजे भासत आनी संवसारा भासत म्हजें फाटलें जिवीत आयज तो दीस बसून पास्ट प्रेझंट आनी फुडें बसून कितें जातलें पळय तें जेजून सगळें येयलें आनी कशें येयलें पळय तें कशें पळय ब्रदरान सांगलें जेजूचें मुखामोल कोण आसलेलें हें जाल्लें कोंक जायनासलो तो मनीस म्हणून चोर आमी भाव भयणांनो चिंतूंक जाय जेजून कितकें आमचे पासत केलां पळय तें. आनी आयज तर आमकां तर आमी तर एक रॉंग रस्त्यार वायट रस्त्यार तर हान आमी एक शेणलेली शेळी कितें आमचें जिवीत जियेता. ह्याच वेळार जेजू आमकां उलो मारता ह्यात म्हाज्या भावा भयणांनो हांव दुसरो कोण पावचो ना भाव भयणांनी म्हज्या आमकां मनशां पावची ना मनशां 4 दिसांची पूण जेजू जावन आसा सासणीक. इतकेंच हांव सांगूंक सोदतां. आमेन. प्रेज गॉड व्हेरी वेल एक्सप्लेन सिस्टर. बरे बारीकसाणेन तुवें एक्सप्लेन केलें. आर्ग आनी महिमा देवा. प्रेज गॉड. आनी कोणाक कितें टेस्टिमनी दिवपाक जाय कोणाक टेस्टिमनी बा कितें दिवपाक जाय जावं कितें विचारपाक जाय. काल 1-2 दीस आदी म्हाजे चेडू रुशालेन म्हाका फोन केल्लो आनी ते सांगताले देवा हिंदू भयण ती पूण देवाक जेजू क्रिस्ताच्या खूब मोगान पेटलेली आहा ती आनी जेजू क्रिस्ताशीनूच तेज्या मागणें आसता. आनी ही भयण म्हाका सांगताली जेजू आपणाक कशे वाटेन आपणाक रस्ते दाखयता पळय ती कितक्या त्रासान आपूण आसली पूण जेजून त्या त्रासांतल्या आपणाक कशे भायर काडले पळय ते. आनी भयण अशी देवाच्या मोगान पेटल्या आनी देव कोण आपणाच्या मोगान पेटला तेंच्या कडल्यान केन्नाच पयस आसचो ना. आमच्या दोळ्यांनी घडयेक दिसती पडना
भायल्यान कितें जाता पळय तें, पूण भितरल्यान कितें तरी चेंजीस जाता आनी भितरल्यान देव वचोन ते उलोवन ती सगळीं कामां करता हें आमच्या दोळ्यांक दिसती पडना भावा भयणांनो. म्हणून चिंती नाका देव तुका लागीं ना, देव तुका सदांच लागीं आहा. तूं देवा कडल्यान पयस जालाय, तूं देवा कडेन लागीं यो. देव तुज्या कडल्यान केन्नाच पयस जावचो ना. तूं कितकोय पातकान तूं रेबान बसून आसलो, देव तुज्या कडल्यान पयस जावचो ना. उलटो नाल्यार त्या रेबांतलो तुका हात दिवन तो उबारतलो, पूण तुज्या कडल्यान पयस जावचो ना. देव आपणा कडल्यान कोण म्हणटा पयस जाला, चेंज कर तुजें थिंकींग. तूं देवा कडल्यान पयस जालाय, देव तुज्या कडल्यान पयस जालो. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनीक कोणाक कितें सांगूंक जाय? कोणाक प्रेयर रिक्वेस्ट बा कितें आहा? सांग, उलय सिस्टर, उलय. सिस्टर ब्रिजिडा उलय. Hello, yes, brother. Yeah, praise God, brother. Yes, sir. I want to give one small testimony actually. Yesterday I was working. I was doing afternoon duty, and my shift in charge was. She had taken up this off, so I had to be as a shift in charge. So I was like ward was full busy. It was all critical patients were there, and I had only 5 staff with me, and they all were like juniors, no? So I just went in the ward by saying, I got an inner feeling like my God saying that take my yoke. My yoke is easy and it is light. Take my yoke and you don't have to struggle. I will fight for you. I will do all. The work will be very easy, like. So I just went inside. When I entered near the door ward, I just said, Jesus, come with me. Because it was very busy, and only we 5 staffs were there. Anyway, the work went very smoothly. I told Jesus that, Lord, I'm taking your yoke is light and easy. With my strength, I won't be able to do anything. You have to take over it, like. And so Jesus took over, and the work went very smoothly. The critical patients also became like it became to a normal state, and the one who was critical was shifted to other hospital. So all the work went smoothly. So I give glory and thanks to my God. He has raised me. He's raising me up and up day by day. And yes, I'm coming in the word of God also. Praise God. Thank you, Jesus, and thank you, brother, you also, because you're also teaching us so many things, not to lean only on God. With our strength, we won't be able to do anything, but only through God we can sustain anything. Only through God. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Praise God, sister. तुवें कितें म्हटलें सिस्टर ते एक्झॅक्ट. You nailed it. Why I'm saying you nailed it is because of this. First help, if we want to we require call to God. देवाक पयलो उलो मारपाक जाय आमी भावा भयणांनो. आमी कितें करता, आमी सगळ्या संवसाराक उलो पयलो मारता. देवाक पयलो उलो मारपाक जाय. देवाक जेन्ना तूं व्हरतो जागो दितलोय, देव तुज्या भितर जायना तसली कामां करतलो. आनी ही सिस्टर हांव जाणा तिका, खूब टायम जालो हांव तिका जाणा. ती वचोन हांवेंनूच तिका सांगलेलें, देवाच्या नांवान हो सुलू पेशंटाचेर हात दवर, मागणें कर. दुसऱ्या दिसा तो बरो जावन घरा वयतलो. जो देवाक उलो मारता आनी देवाच्या नांवान हात धरता, तो मनीस बरो जावन घरा वचपाकूच जाय. कितके टायम हे भयणीनूय पळयला, आपणाच्या दोळ्यांनी महिमा पळयल्या. जॉन 11:40, वेन यू बिलीव यू शॅल सी द ग्लोरी ऑफ गॉड. जेन्ना तूं सत मानता तेन्ना देवाची महिमा पळयतले. आनी हे भयणीन महिमा पळयल्या देवाची. नर्स ती हेड नर्स म्हणून काम करता. हेड नर्स म्हणजे इजी जॉब न्हू, रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल द लोअर स्टाफ. आनी जेन्ना देवाक घेवन फुडें चलताय तेन्ना देव तुज्या बारी सदांच चलता भावा भयणान. ही वॉक्स विथ यू एवरी डे.
वी थिंक गॉड इज अवे फ्रॉम अस. गॉड इज नेवर अवे फ्रॉम अस. नेवर. इज ऑलवेज क्लोज टू अस. आमी चिंता, आमचे चिंतना ती देव आमच्या कडल्यान पयस जाला ना, आमी देवा कडल्यान पयस जाला. हें तर आमी खालतीपण दाखयलें. आमी देवा कडल्यान पयस जाल्या. हांव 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 म्हणपाचें बंद तर केलें आनी देवाचें नांव त्या वाट्याचें घेतलें. जेजू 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 म्हटलें नाल्यार देवाचो व्हडलो इनाम तुका मेवतलो. कोणाक प्रेयर रिक्वेस्ट हा कितें? एनीबडी हॅज अ प्रेयर रिक्वेस्ट? I'll make a prayer. Yes, brother. Yeah, tell me, sister. No, you make a prayer. We want a prayer. That only. Pray. Anybody has a prayer request? कोणाक कितें prayer request हा? Okay. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजू हांव तुका अर्घ दिता ह्या वेळा खातीर. जेजू हांव जाणा आनी हांव जाणा हे उतर जे उलयला ते खूब काळजांनी वचोन ते रोमला जेजू. कित्याक तुजे ते आत्मीक वखद आनी जे भाव भयणांनी हे वखद घेतला आनी आपणाच्या काळजान घातला तेंकां जेजू तूं तेंच्यो वाटो सगल्यो ओपन कोत्ताय म्हणून हांव तुका अर्घ आनी महिमा दिता. आनी आमी जाण आसा ते बरे गोवडी आनी तुवें आमकां सांगलाय जेजू वसा आनी ते शेळयांक एकठांय करा. कसो तो तूं दाखयतलो जेजू. तुजेर आमी पातयेता आनी तुज्या विणे आमी कांयच न्हू. हे भयणीन आमचे सिस्टर करिनान म्हटल्यार तुज्या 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 तूं नाय आमच्या जिवितान जाल्यार आमी कांयच करूंक शकना जेजू. वी कॅन डू नथींग विदाउट यू. तुवें आमकां शिकयलाय जेजू आनी आमी तुज्या शिकोवण्याचेर पातयेता. तुवें सगळ्या बेसांवांनी आमकां बोल्ल्याय. तूं बरी नाय आनी तुवें आमकां ऑलरेडी बोल्लाय पूण आमकां उतराची जाणवाय ना म्हणून आमी शेणल्या. आमचे काळीज हे ओपन कर देवाचें उतर घालपाक आनी ह्या काळजाचेर तुजें उतर टॅटो काडटा पळय तशें सारकें उरोनी जेजू आमच्या काळजान भितर ये. जायते टायम आमकां रिक्वेस्ट येता मागणें कर पूण आमी जेन्ना देवाचें उतर दिता आनी ती शिकता मागणें करपाक तेन्ना आमी महिमा देवाची पळयता. आनी हांगा सगळीं भाव भयणां जी एकठांय जाल्यार तेंच्या काळजाचे थेवे देवा तुज्या शिवार आनी कोणूच नको. पवित्र आत्मा आनी तूं जाणाय आनी तुका हांव अर्घ दिता. हेंचे सगळ्यांचे काळजाचे थेवे तुवें हे आयकल्याय आनी सगळे तेंकां जाय ते तुज्या उतरा प्रमाणे म्हणून दिलाय म्हणून देवा तुका पयलींच अर्घ आनी महिमा. तुज्या फुड्यान जेजू म्हाजी तकली सोंकला कित्याक हांव जाणा तूं म्हाज्या भितर आसाय आनी तुजें उतर घेवन जेन्ना आमी मागणें करता ते तूं सुफळ करताय म्हणून आमी जाणा. कित्याक तुजें उतर म्हणटा मार्क 11:24 जेन्ना तूं मागताय तेन्ना विश्वास कर ते तुका मेवलें म्हणून आनी तें तुजें जातलें. वय देवा आमी कितें मागलां ह्या भाव भयणांक कितें जाय तुका खबर आहा. तुवें सगळें तेंकां दिलां म्हणून तुका हांव अर्घ आनी महिमा दिता. कोण बरो ना कोणाक दुयेंसां तेंकां खबर ना तेंच्या भितर कितें दुयेंसां पूण ह्या वेळार देवा तुज्या पवित्र रक्तान तुवें तेंकां धुवन काडलाय आनी ते दुयेंस ते तुवें खुर्सार खिळायलाय आनी तुज्या गायांनी बरी जाल्या म्हणून आमी तुका अर्घ आनी महिमा दिता. आनी कोण पयशे फायनान्शियल ब्लेसिंग जे ऑलरेडी तुवें दिलाय देवा फायनान्शियल ब्लेसिंग कोणाक ह्या वेळार जाय देवा तुजें उतर म्हणटा लूक 6:38 दी आनी तुका दितलो. कोणाक तरी तूं ह्या वेळार तेंच्या लायफान धाडटाय आनी वो कोणाक गरज आहा त्या मनशाक गरज ती पावयता. आमी नको देवा तें कशें जातलें पूण तुजेर पातयेता
तो केन्नाच निराश जावन घरा वयचो ना देवा, ही आमकां खात्री आसा. कित्याक तूं जावन आसा आमचो मोगाळ देव. तूं शेळलेल्या शेळयांक लागून येयलाय आनी आतां तूं आमकां उलो मारताय, वच आनी त्यो शेळलेल्या शेळयांक एकठांय कर. तुका आर्ग आनी महिमा जेजू. तूं आमच्या भितर काम कोत्ताय, ह्या सगळ्या भाव भयणां भितर तूं काम कोत्ताय म्हणून तुका निनवास आनी आर्ग. आनी हे सगळ्यांक मागला ते तुवें फावो केले म्हणून तुका महिमा आनी आर्ग दिता. हे आमी मागणें कोत्ता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आमेन. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God.